the state president of the Congress party is fixed with the BJP, therefore he does not talk anything against the BJP. Congress party चे president चे family member व्हडलो benefit जालो. 6th of March 2012 BJP सरकार मनोहर पर्रीकारान गोंयांत घडयलो. 12 मे 2012 काँग्रेस पार्टीचे प्रेसिडेंटाचे फॅमिली मेंबर म्हणजे इनफॅक्ट हिज बायल तिचे कंपनीक एक केस आशिल्ली which was running for the last 11 years, which was charge sheeted. This case was withdrawn. The case pertained to sections of cheating. ही सेक्शनाची केस मनोहर पर्रीकारान विड्रॉ केली. हाजेर सिद्ध जाता की काँग्रेस पार्टीची लिडरशिप गोंयांत बीजेपी कडेन फिक्स आहा. कित्याक बीजेपीचे उलयना? बिल्या फिक्स आहा काय बिल्या? गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्षान कितें तें तोंडार उलोवचें, चमच्या वरवीं आरोप करचे न्हय. विजयान जीपीसीसी अध्यक्ष लुईझीन फालेरोक ओपन डिबेटीचे चॅलेंज उडयला. पूण एक हांव वॉर्न करता काँग्रेस पार्टीचे प्रेसिडेंटाक, हे चमच्यांक घालूंक आनी नॉन एंटिटींक घालून आमचे फार्मान नाका. गट्स आहा डायरेक्ट फेस कर. आनी आतां आनी एकल्यान जर कोणें म्हाका परतो अशें हें केलें हांव नेक्स्ट काडटलो. हांचे सगळ्यांचेर स्टडी आहा म्हजी आनी फायल्यो आहा हांच्यो सगळ्यांच्यो. आमी कितें पिशे न्ही. एकदां उलयतना हांव दोन काडटलो भायर, कोण वगैरे रावचो ना. आनी हांव तसो मनीस आय शूड हॅव एक्चुअली सेड दॅट आय एम फायलिंग अ डिफेमेशन अगेन्स्ट दॅट बॉय, बट फॉरगेट हिम बिकॉज ही इज ऑल्सो ताका हाडला भाड्याचो. तो काल मेरेन थंय कितें एक्टिविस्ट म्हणून आहलो, काँग्रेसीकूच गाळी घालतालो. आतां तो आयलो काँग्रेस लिडर जालो. तें दुसरें आहा तें म्हणटा फातोर्डा खंय डेवलप जावंक ना. आतां काय सारकें येवपा आहा न्ही, दोगूय जाण डेवलप करा फातोर्डा. करुया पब्लीक डिबेट, लोहिया मैदानाचेर करुया मरे. गट्स आहा जाल्यार ताका. काँग्रेसीन विजयाचे लुईस बर्जर वयर काडले आनी तेकाच बीजेपीची बी टीम म्हटले. Luis Berger and the Zyka issue that rocked Goa. And they knew that this money was exchanged on a bund. The bungalow was identified. Why there was no any investigation done? Why this man who's an accused, not even questioned till today, he leaves the country and after a few weeks he comes back to the same spot as if nothing has happened. He is also a collector, very well known to the political circle. So I feel that when somebody tries to throw stones at others, he has to come out clean. Attack of Vijay Sardesai against the wife of president of the Goa Pradesh Congress Committee, the cat is out of the bag. In doing so, the people of Fatorda in Goa now know what his hidden agenda and who is really a B team of BJP. दुसऱ्या वाटेन मोविन गुदिनोन बॉम्ब उडयला. तो म्हणटा आपूण येता त्या विधानसभेच्या निवडणुकेक भाजपा टिकेटीचेरूच दाबोळेसावन उबो रावतलो. काँग्रेसीचेर फोग काडटना तोय विजयाचीच भाशा उलयता. हांव काँग्रेसी बरोबर खंयचे परिस्थितीन ना आनी फुडाराकूय आसपाना. हांवें सांगलां हांव दाबोलींच कॉन्टेस्ट करतलो आनी बीजेपी टिकेटीचेरूच कॉन्टेस्ट करतलो म्हणून. बेश्टें येवन कन्फ्युजन करनाका. ते कित्याक तेका रायट ना म्हाजें नांव घेवन की कांयच्या काय कितें उलोवपा. प्रत्येक पाटी उलयता. गेले ते पाटी केसीचे उलयलो, हे पाटी उलयता टिकेट दितलो. तेजी टिकेट पयलीं सद्या काँग्रेसीची कोणाक जाय, म्हाका तरी नाका आनी हांव बसपाक जायना. लोकल लिडर म्हळ्यार कोण आसता? एक पार्टी प्रेसिडेंट आसता आनी एक CLP लिडर आसा. हेंकांच क्रेडिबिलिटी खूंय आसा. हेच भितरल्यान आपले मॅच फिक्सिंग करून मेकळे. हेच आपल्याचेर केसीस आहा त्यो इन्व्हेस्टिगेट करनाका, आपल्याचेर कांय वयर काडनाका, आपण कांय उलयना. हें गोंयच्या लोकांक खबर आसा. आज पुसान ह्या दोनी लिडर केन्ना उलयला, तांकां गट्स आहा बीजेपीचेर विरोध उलोवपाक. विरोध केल्लो आसा. एसेंब्ली आसून दी, एसेंब्लीचे भायर आसून दी, आमचे लिडर ऑपोजिशनाक केन्ना उलयला. ताकद आहा ना. तेणें दाखयलें गेले 4 वर्सां आपण कितें काम करता तें. पळय हांव हे हो निर्णय घेतलो म्हणे हांव एकटो जावन केन्ना घेवपा ना. सगळे सिनियर तेंचे लिडर आसा तेंचे कडेन उलोवन आमचे डिस्कशन जावन आनी ते डिस्कशन प्रमाणे एश्युरन्सीस मेळोनूच हांवें डिसिजन घेतलेलें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.